एक पुटी एक पुतो बापाय गाळी दिवन झगडणं बापाय मारणं पाय मोडून बापाय सो कोणच्यान घाल पैसन गेलो घर दिल्ली गेलो दिल्ली आणि ते वचून कामाला लागलो बापाय आणि पुता काही संबंध तर ना एक दीस हाका बापायचो उडास येता आणि एक पत्र बरं येता बापायक बाबा वचून लगभग 1 वर्ष जालें गेल्ल्याक एक पत्र बरोवं ना एक फोन करूं ना कांय ना पूण तुका हांवें मारन तुजो पांय मोडून हांव आयिल्लो तुका म्हजेर राग आसा म्हूण म्हाका भोगता पूण हांव गांवांक येवंक कशें येता तुका पळोवंक कशें येता पापा पूण तूं म्हाका तुज्या घरांत स्वागत करताय ना गो तूं ना जर तर तूं म्हाका स्वागत करताय जाल्यार आमच्या घराच्या फाटल्यान एक कापसाचो रूख आसा कापसाचो रूख आसा जर तर तूं म्हाका बोगसिताय म्हणून बघून तूं म्हाका स्वागत करूंक तयार आसाय जाल्यार त्या कापसाच्या रुखाक दोवो बावटो बांद दोवो बावटो जर तर तूं म्हाका बोगसिनाय म्हणून म्हाका घरांत खाण घेवंक तयार नाय जाल्यार त्या कापसाच्या रुखाक काळो बावटो बांद काळो बावटो कित्याक म्हळ्यार तांच्या घराच्या फाटल्यान ट्रेन वेची आसा ट्रेनीचे ट्रॅक आसा हांव दिल्लीत न्हू ट्रेनार वेतलो आमच्या घराच्या फाटल्या रुखाच्या कापसा रूख आमच्या घराच्या फाटल्यान आसच्या कापसा रुखा पळयतलो जर तर दोवो बावटो आसा पप्पा हांव मुखल्या स्टेशनांत देंवतलो जर तर काळो बावटो आसा हांव मुखल्या स्टेशनांत देंवचो ना परत पाटी घरा केदींकच येवचो ना क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो भावा भयणीनो भक्ती करनो वेचीक पुताची वपार जायते पोटी आमी आयकल्ली आसा की ना मस्त पटी आयकल्ली आसा न्ही गे हातून 3 तेग जण आसात 3 कॅरेक्टर आसा 3 कॅरेक्टर न्ही गे तेग जण वय गे कोण परा एक बापय आनी एक धाकटो पूत आनी एक व्हडलो पूत तातूंत कोण पाड तेगा जाणां पैकी कोण पाड पाप व्हडलो पूत कित्या पाड धाकटो पूत तोय पाड गे आनी तूं खा कोणी पाड ना सकडी बरेच पाड कोणी ना तूं धाकटो पूत पाड जालो जाल्यार फाटी येतो ना व्हडलो पूत पाड जालो जाल्यार बापाय सांगात रावताय बापाय पाड जालो जाल्यार दोगांक बोगसितोय ना पण येवपार जेन्ना कित्याक सांगली गे म्हळ्यार पळया सबार सुंगघरा सांगता पातक्या सांगता जेजू बरसतालो तांच्या घरा वेतालो तांच्या सांगता उलयतालो तांच्या सांगता जेवतालो रावतालो कळ्ळें गे हें कोणाक जायनातलें शास्त्री आनी फरिजावांक जायनातलें हें पातक्यांक खण उडयचें प्रद्वाऱ्यांक फातरायचे सुंगघरांक लगड काडीचे अशें चिंताप तांचें कळ्ळें गे पूण जेजू कितें करता पळया सुका गांठर आशिल्ल्या माथेवाका पळयता ताचो इश्ट करता ताचो सीस करता न्ही गे सूंक वसूल करतल्या साकेवाक जेजू पळयता ताच्या घरा वेता जेवता ताका आशिर्वाद दिता आनी बाचावी आयल्या म्हणटा प्रद्वारा संपडलेल्या स्त्रियेक पळया न्ही गे बोगसिता मात्र न्ही तिच्या घरा येता तिका आपडूंक सोडटा पांय पुसूंक सोडटा न्ही गे केंसांनी पुसूंक सोडटा पळया मात्र न्ही समारिताच्या त्या स्त्रियेक बांयच्या काट्या लागीं उलयता तिकाय तिचो फाटला उदार करता आनी अशें जेजू सगळ्यांच्या घरा वेता प्रतेरितेन पातक्यांच्या घरा खोटेपण आदरतल्या मनशाच्या घरा तो वेता आनी तांचे सांगता उलयता बरसता तांचें मन परिवर्तन करता पळया आमी जाल्यार कितें करता शास्त्रा फरिजावां बरी पातक्यांक पयस दवरता खोट्या मनशांक पयस दवरता न्ही गे बे आयलो गलीज मनीस दवया ताचे कडेन उलयना तांकां आमी समाजांतले भायर दवरचे प्रयत्न करता आमच्या बोंतोणीच्या परिसरांतले आमच्या सेसंबारांतले तांकां विंगड दवरचे प्रयत्न करता जेजून तशें करूंक ना आनी जेजू विशांत
ते उलटा उलयताले शिणू सारताले तो पातक्यांसो इश्ट कलवतांसो इश्ट खावंडो खावगो पिवंडो बेबदो अशें उलोवन आशिल्ले पूण जेजून तांकां स्पश्ट सांगिल्लें आसा हांव आयलां भाग्यवंतां खातीर न्हय बरेपण जियेतल्या मनशां खातीर न्हय सो कॉल्ड होली आसात पळय भाग्यवंतू तांचे खातीर हांव येवंक ना तांकां म्हजी गरज ना कित्याक देवा सवय आसात पूण म्हाका गरज आसा ह्या पातक्यांची पळय देवा तावन पयस आसा तांची गरज देखून हांव आयलां तांचे खातीर तांकां परिवर्तन करचे खातीर आज अपराधी जाल्ल्यांक जेलांत घालतात न्ही कित्याक जेलांत घालतात एका कुनिगाराक एका सोराक एका अपराध्याक जेलांत घालतात कित्याक जेलांत घालतात कित्याक जेलांत घालतात शिक्षा मारूंक ताका बडोवंक ताका ना शिक्षा दिवंक ताका जेलांत घालना ताजें मन परिवर्तन करूंक पातक रडोवन पातकाक पाट करूंक आनी समाजाक फाटी बरो मनीस जावन येवच्याक ताका जेलांत घालचो देखून जेलांत तांकां कावन्सिलींग आसा जेलांत तांकां बरे संगती विशांत टॉक आसात तांकां बरीं पिक्चरां पिंतुरां दाखयतात कळ्ळें गे ताचे कारणान इल्लें काम करचें काम केल्यार तांकां इल्लो सांबाळी दितात जेलांत फाटी येतना तांकां ताणें कितें केलां तो सांबाळी तांकां दितात बेश्टेच तांकां गळयनात तांचो दिसपडतो ग्रास तांकां थंय खावंक जेवण मेळ्ळ्यार उपरांत फाटी येतना काय इल्लें दितात आनी म्हणटात भायर येतना बरो मनीस जावन तुवें जियेजय आनी मुखार आसलें पातक कर फाटी जेलाक येनो जो असलो नवो मनीस तुवें जायजय म्हणलें एक चिंताप दवर न्हू तांकां जेलांत वागयतात वय म्हज्या मोगाच्या बाबडीन कोण थोडे आयकनात कोण थोडे फाटी उलयतात जेलाराक पुलिसांक तसल्यांक चार मार पडटात पडत जैस पडटा कितें म्हळ्यार आयकनातल्या हंकाऱ्यांक कंट्रोल करीचे जाल्यार बडयेची रूस दाखयची पडटा पूण हांगासर पळया देवाची काकूळ तो देवाचे हजर पडो आनी सोम्याचें येणें पातक्यांक परिवर्तन करचें देखून तो म्हणटा हांव आयला पातक्यांक आपोवंक आनी जर तर 100 एकलो परिवर्तन जालो जाल्यार पळया 100 एकलो परिवर्तन जालो जाल्यार सर्गीच्या राजांत अदीक चड संतोश जाता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता पळया एकलो परिवर्तन जालो जाल्यार थोड्यांनी म्हाका सांगचें आसा तुमी 5 वर्सां ऑनलायनीर शर्माव दितात कितले बदलल्यात इतल्यो रितील्यो दिल्यात कितले बदलल्यात कितले चेंज जाल्यात म्हणून म्हाका थोड्यांनी विचारलेलें आसा हांवें म्हणचें आसा हांवें कितले बदलल्यात कितले चेंज जाल्यात कितले परिवर्तन जाल्यात तांचे लेख हांवें दवरचें ना हांव ते लेख दवरूंक म्हाका जायना आनी ते लेख दवरूंक हांव आयिल्लो न्ही पूण हजारांत एकलो मणी परिवर्तन जालो जाल्यार हजारांत एकल्याक मणी बरेपण मेळ्ळें जाल्यार हजारांत एकल्याक मणी ह्या देवाच्या उतरां तावन प्रेरण लाभलें जाल्यार हांवें केल्लें मिसांव सार्थक कित्याक एकल्या थंय सर्गीच्या राजान चड संतोश आसा म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो देखून पळया हांगासर बापोय आसा धाकटो पूत आसा आनी व्हडलो पूत आसा बापोय भाग्यवान तो देवा सारको ताचे ते राग द्वेश मोसोर ना पूण हो एक बरो रूख आनी ह्या रुखांत थंय 2 फळां आयलीं 2 फळां कसली एक पाड आनी एक बरें फळ आयलें पळया देव बरो देवा थंय वायट ना पूण देवा थंय वायट ना देवान सगळें बरें नासलें वायट खंय तावन आयलें देव बरो रूख ह्या बऱ्या रुखांत तावन वायट खंय तावन आयलें पळया हो बरो बापोय वायट पूत खंय तावन आयलो वायट पूत ताचे तावन येवंक ना ह्या वयच्या गर्भांत तावन येवंक ना ताका दिल्लें स्वतंत्र आसा पळय बापायन दिल्लें स्वतंत्र देवान मनशा कुळा दिल्लें स्वतंत्र देवान आदाग आनी एवेक दिल्लें स्वतंत्र देवान खायन आनी आबेला दिल्लें स्वतंत्र म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो जेन्ना आमचे स्वतंत्र आमी ते दुरुपयोग करता तेन्ना आमी खोटी जाता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता आज ह्या बापायन दोगूय पुतांक एकच लेखाचें स्वतंत्र दिल्लें फ्रिडम दिल्लें आपणाचें पूत म्हणून पूण एकल्यान कितें केलें एकल्या पुता व्हडल्या पुतान कितें केलें जबाबदारेन जियेलो जबाबदारेन जियोवचे प्रयत्न केले
बापायची एक आशा आसली आपणाच्या पुतांनी बरें वाग जाय म्हूण. आमच्या कुटुंबांनी जायते फुडें अशें जाता, दोगां भुरगीं आसल्यार एकलो बरो आसता, एकलो इल्लो खोटो आसता, इल्लो उपराळी आसता, एकलो सादो आसता, एकलो जोर आसता. न्ही कुटुंबान दोगां जाणां आसा जाल्यार पळया, एक तर मालगड आसा दावो सादें आसचें, धाकटो इल्लो उपराळी आसतलो आसा सगळ्यांच्या घरांत. न्ही चेरको आसल्यार म्हणजे चेडूम आसलें ही पुरो आमी पुरो चेडू आमी चेडवांत. आं ओके हूंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया, पूण पळया व्हडल्यान जबाबदारेची मेटां काडूंक सुरू केलें, बापायच्या सवळेंत चलोवंक सुरू केलें व्हडल्यान. पूण धाकट्यान कितें केलें, धाकट्यान बापायची सवळी धरली ना, जबाबदारीची वाट आपणायली ना, स्वंत खुशी करूंक पळयलें, स्वंत खुशी आपणाची खुशी करूंक पळयलें. आनी त्या वाटेंतून सुकलो इश्ट मित्र मेळ्ळे ताका. इश्ट मित्र मेळ्ळे कळटा न्ही, थोडे बरे इश्ट आसात, बूस सांगतले, थोडे बूस सांगिनात आसले, का पिओ गम्मात मार, आज खंय पार्टी, फाल्यां खंय पार्टी, अरे एक शनिवार येता ताका पार्टी जायचे, अरे एक शनिवार गम्मा जायचे, बाटल्यो जायचे, सोरो जायचे, खावंक जायचे. हा पयशे आसता मुसर 100 जाणी आसता तुजे लागीं, पूण तुजे लागीं खाय ना जाल्यार कोण्णी ना, सीक पडलो जाल्यार तुजी सवळी ना पळयनात ते. आनी तूं मेलो जाल्यार तिरियरा ओ देवा एड्डे जाणां मारया एड्डून दिते म्हणटात. हां पळया मनशाचें जिवीत तशें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून हांगासर पळया आनी वायट इश्टां गाजरली, खोटेपणाची इश्टां गाजरली आनी तांणी गम्मतां मारूंक सुरू केलें, पार्ट्यो करूंक सुरू केलें, जेवंक सुरू केलें, खावंक सुरू केलें आनी पयशे उगडोवंक सुरू केले. आनी सदां येवचें घरा बापाय लागीं विचारचें, म्हाका पयशे दी पयशे दी पयशे दी. बापायक दिवन पुरो जालें, बापायन ताका दिवचें बंद केलें आनी बापायन म्हणलें तूं कितें अशें करताय म्हणलो ताका तिदूंचे प्रयत्न केले, सारकी वाट सांगचे प्रयत्न केले, पूण तो आयकलो ना. कित्याक ताच्या खोट्या इश्टा सांगाता मेळोन, ताच्या वायट इश्टागाते सांगाता मेळोन तो पाड जालो आनी ताणें इश्टांनी सांगलें, ताच्या फ्रेंड्सांनी सांगलें उतर वेद वाक्य, कळ्ळें तुका, तेंत उतर शाश्वत. देखून बापायचें उतर ताका नाका जालें, घरान झगडलो, म्हाका जायचे. निमाणें बापाय दिनांतलें पळोवन म्हणटा, हा ही तुजी आस्त पळय, ही तुवें मोलाक हाडिल्ली न्ही, तुज्या बाबाचें आस्त, तांदूळ म्हाका ही वांटो आसा, एक काम कर म्हज्या वाटी आस्तीचो वांटो दी. आनी बापायक हाची खरांदाई, हाची इराराई, हाची दोशी, हाचें नासमाधान पळोवंक जायनासतना जागो वांटोय करना, हाच्या वांट्याचो कितलो आसा तो कट्ट करून दिलो. तूं जी पुता आमच्या समाजांत तशेंच घडता, घरांनी तशेंच घडता. थोडे आस्ती खातीर पयशां खातीर बापाय लागीं आवय लागीं झुजतात झगडटात. तांकां आवय नाका बापय नाका, पयशे आस्त मात जायचे. मेळ्ळ्या उपरांत ती आस्त विकली आनी खंय शहरांत फ्लॅट करून रावली, पयशे बँकांत घाले आनी वाडीच्या पयशांनी दीस काडूंक लागली आनी सरप चडटाना मार्गार वॉक करूंक सुरू केलें सकाळी सांजेर. असली गत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. पळया ओ ही तसोच आनी विकलो जागो, बापायन दिलो मरोन दी, एक फावटी घरा समाधान आसूं दी. ह्या घरांत ह्या पुता वरवीं झगडे गालाटो मार, व्हडल्या भावाक आनी धाकट्या मदें झगडें जावचें, बापायांनी आनी भुरग्यां मदें पुता मदें झगडें जावचें, आवयन मदें आड येवचें, आवयक 4 पडची मार, हें पुरो कोणाक जाय नाकात म्हणलो आनी जागो वांटे करून दिलो. आनी कितें केलें, हाचे इश्टा लागीं म्हळें बापायन जागो दिला घालें इकया रे म्हूण, इकलो बरे पयशे मेळ्ळे, ह्या बोल्सांत पुरो चेपले आनी बायसन गेले पयशेल्या गांवाक मुंबय गेले. थंय वचून व्हडल्या 5 स्टार हॉटेलांत रावले, खेळ्ळे पियेले गम्मत मारले हाचे पयशे पुरा खाली जाल्ले आनी ते एकले ट्रेन धरून फाटी आयलो गांवाक. हो थंयत उरलो हाचे कडेन काम ना जालें, पयशे ना जाले, वाटेर पडलो, हॉटेलांत उठून भायर गेलो हाका. हां हाचें उस्तुरी ना, एकत तें घाण पडलें. आनी अशें आसतना तो बऱ्या सुवातेर खंयचेंय ताका काम मेळोंक ना आनी गेलो एका तोटाक गेलो. थंयसर त्या कामेल्यान हाची गत पळोवन, हाची उस्तूर पळोवन, हाची कार्ड पळोवन, हाचे केस पळोवन हाका घरांत काम दिवना, कळ्ळें, हाका तोटांत काम दिवना, घाण पडटा म्हूण घराक. देखून ताणें कितें दिलें, दुकराच्या गुडांत काम दिलें, दुकरा सांगात राव. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एका राया बरी आशिल्लो, एका प्रिन्सा बरी आसूं, राजकुमारा बरी आशिल्लो मनीस आतां बोटांक घालन, आतांच्या बोटांक मुदी घालन, पांयांक शूज घालन आशिल्लो मनीस आपलें मनशापण उगडयता. पळया आपलें रायपण उगडयता, आपलें अस्तित्व उगडयता, आपलें मनशापण उगडयता आनी दुकोर जाता. दुकोर पळया, दुकोर गलीस दुकोर जाता तो. पळया
दुकरांची गत ताका येता म्हज्या मोगाच्या बाबणीनो. जेन्ना मनीस हंकारी जाता, जेन्ना देवाचें उतर आयकना, जेन्ना खाल जावन चलना, जेन्ना संवसाराचें आयकता, इश्ट मित्राचें आयकून आवय भायर घालता, थसल्यांचें जिवीत तें मनशापूण होगडावचें आनी दुकोर जावचें. दुकराची गत ताका येता, दुकरां सांगाता न्हिदता, दुकरांच्यो सांगो खाता म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो. आनी थवळ ताचें अंतस्करण उगडटा पळया. आनी तो चिंता म्हज्या बापाच्या घरा कितलेशे जण मनीस सांबाळाचे राया बरी आसात, सांबाळाचे मनीस घट्ट खावन जेवन गंमत करना आसात, आनी हांव म्हज्या बापायचो सावकाराचो पूत हांव दुकरांच्यो सांगो कोण दुकरां सांगता आसा. म्हणून ताचेर ताका बेजार येता, कांटाळो येता. कितेंय जावं दे, केदी व्हडली सूख हांवें केल्या जाल्यार पळया ह्या धाकट्याचें एक खलतेपण आशिल्लें, सूख मागची. आनी तो चिंता हांव बापा सरसी येतलो, म्हज्या बापाय सरसी सूख मागतलो. म्हजो बापूय खंडीत म्हाका बक्षिता. बक्षिनातलो जाल्यार म्हाका आस्ती दितो ना, कळ्ळें. हट्टार पडलो जाल्यार म्हाका आस्ती दितो ना, देखून बक्षिता म्हणलें. चिंताप ताका आसलें. उठलो आयलो आनी पोत ना म्हणल्यार पोत गेल्ल्या कागद ना, फोन ना, कांय ना. पयशे इकून जागो इकून पयशे व्हरून गेला, खंय गेला गोतू ना. मारनोडे लागीं गुंडांनी रावडींनी गोतू ना, इश्टांनी ताका वीक घालून काड लागीं पयशे भितर गेले गोतू ना. हो खंगल जावन धाकटो पूत ना कितें म्हळ्यार व्हडल्याच्या की धाकट्या पुतांचो सोड, धाकट्या भुरग्या सोड मोग न्ही हांव वय की व्हडले पयले जल्मल्ले इतले बोंदा म्हणटात थोडे धाकटे बारीक देखून थोडे धाकटे बारीक कोंडाटो, कळ्ळें. आखाई बारे कोंड्याटान बसलो आवय ओपेन ह्या धाकट्या पुताक. वयर दवरल्यार कावळो वरीत सकयल दवरल्यार मुय वरीत पुता बंगारा बंगळू म्हणून. आनी बंगाराले तो लंगडत गेले ह्या मनशान पळया. तसली बरी गत धाकट्याची. आनी ह्या बापायक आतां करगता धाकटो पूत मोगासो, बंगार ना तगड जाला थंय आनी राखवण आसा पळया. आनी पळया धाकटो पूत हो दो आसलो दुकराबरी, म्हळ्यार आतां गत दुकराची जाल्या, कुडीन दुकराबरी आसलो, आतां चारपट्टे पाली बरी जाला अशें. आनी खाड आनी येवन केस आनी येवन आनी मेळे वस्तूर घालन तो दिसता मनी पळयल्यार हे देवा. आनी ह्या मनशाची वळख बापायन धरली पळया. पयशे तावंच गेटी लागीं तो आसतनाच वळख धरली. धांवलो बापूय, पटलून धरलें, उमो दिलो आनी ताणें पांयां पडोवन बक्षाणें मागलें, बाबा हांव तुजो पूत म्हणून योग्य न्ही, हांवें तुजे विरोध देवा विरोध पताका धरले, हांव तुजो पूत म्हणून योग्य न्ही, म्हाका पूत म्हूण काडे नाका, बगार म्हाका तुजो कामासो म्हूण काण गे, कामाक दवर, म्हाका सांबाळ दी, हांव कोडक्यांत रावतां, घरा रावना, घरा भितर येना, कोडक्यांत रावतां, तितलें पुरो म्हाका कर. आनी ह्या पुताची दुर्गत पळोवन म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, ताचें रडणें पळोवन, ताची दुर्गत पळोवन, ताची गाण पळोवन, तें उस्तर पळोवन बापो इतलो खणवळटा, इतलो खंगल जाता म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो. पळया पुताक पटलून धरता, उमो दिता, घरा आपणाडटा, न्हाणयता, उस्तर बदलिता, मोट्यांक मुती घालता आनी पांयांक मोचे घालता, पुश्टी पाडको मारयता, जेवण करता, गम्मत करता. कित्याक सुकोन गेल्लो पूत फाटीं आयला. सर्गीच्या राजान व्हरतो संतोष, तशें घरांतय व्हरतो संतोष जालो हांगासर. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, भारी संतोष. आनी धाकटो व्हडलो पोतू तोटान तावन काम करना, नांगोर आनी जुवातान करना, फाटीं येता आसतना व्हडलो पोतू कितें पळयता, आवाज डीजे सावंड ढुम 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 आनी बरो मासा असो परमळ येता आनी कामा घरा पळयता, हें कितें आवाज त्या, येदोळ मुसोर नातलें, करज म्हाजे 40 दीस न्ही, सगळें वरस करज आशिल्लें, हेगत बडी कितें जालें हांगा. कामासो म्हणटा, तोय पळय वग्गारणे घाल सांगता कामासो, आपळे काम आसो उणें आसो की, हां तो म्हणटा बळे तुजो बापूस पोत गेल्लो आपळे जगण वास्तू इकून बरें गेल्लो आपळे, आयला पाटी आयला आनी ताका बळे तुज्या बापायन खालें गेलां गोत्ताय, बरें न्हाणयलां, वस्तू न्हेसलां, मुदी घाल्या, हेंगलां पुश्टी पाडको मारला, गंमत आसा म्हणून ह्या व्हडल्या पोताक वळे इल्लेशीं की पिन्न दिवन पुगयला. पळय वो पुग्या बरी फुंकलो, पळय पुग्गो बसना आसता न्ही, तो फुंकल्यार पुग्गोन आनी वरें घालां कामाच्यान तो पुगला. आयलो बापाय लागीं, बाबा आयक, तुजो व्हडलो पूत जावन तुवें सांगलें बरी, हांव सगळ्या म्हजें जिवीत तुजे खातीर, तुज्या जाग्या खातीर करशिल्लें, तुजें उतर एक पिकोवंक ना. पूण पळय तुवें म्हज्या खातीर म्हज्या इश्टां सांगाता एक बोकड्याचें पील दिवनाय. दिवना म्हळ्यार आनी विचारुना दितो न्हय. हाका इश्टच नात, वो बापूय जालें घर जालें, थोडे आसात व्हडले पूत तशेंच न्हय बाप,
घर जालें जालें बापूय जालें जाल्यार आवय जालें जाल्यार ताका इश्ट नाकात मित्र नाका ताका बापूय आवय बूक जागो तितल्यान वय तसो ताका इश्टांनी कोणी ना इश्ट जालें जाल्यार तो वखरी सारतो न्हय बापूय दितो न्हय ना आनी सारून आनी बेश्टें सांगचें आतां मसरान आनी सांगलां कामाच्यान फिटींग दिलां टाका टाका कर वो सांगता आतां आनी पळया देखून हो घरा भितर हांव येना घरा भितर तुज्या घरा भितर येना तूं डोगी बापूय तूं प्रेजन नाय हांव इतलो तुजो मोग करता झगडो ना कांय करूं ना सेवा केल्या थोडी अशें जाता म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो न्ही थोडे पटी घरा रावले पूत आसात बळे बापायचो आवयच्यो पुरो साकरी करतात न्ही जाग्यार माडी दवरतात तोटो दवरतात बरें करतात बरें फळ काडतात आवय बापाय बरें करून पळयतात घरा आशिल्लो पूत कोणी जावन दी थोडे परगांवत आसतात ते इल्ले पयशे धाडटात मागीर लास्ट पुरो फळ जाल्या उपरांत बाबा म्हाकाय जाय जेवण कळ्ळें मू हां नीर पुता तो ल्हान तो हांगाच आशिल्लो ताका एक कुडको दी या ताका एक कुडको दी पर्यंत कर पूण हांवें पयशे धाडल्यात हांवें माडी लावंक पयशे धाडल्यात म्हाकाय वांटो जाय लास्ट पुरो वांटे जाले धाकट्या बाबाय सांगात रावल्या काले मेळ्ळें ताका ल्हानशी बशेची वाटलीत तितलेत सगळ्या मेळ्ळतलो ताकाय मेळ्ळो 260 मेळत बरी गत तशी थोडे पटी जाता आनी अशें ह्या चिरक्याकी ह्या व्हडल्या पुताकी बेजार जालें पूण बेजार जाताना बापूय म्हणलो आळे पुता तुवें बोकडेचें बील न्ही अस्तीचें बील विचारल्यार हांव दितो आसलो बोकडे चोडू अस्तीचें बील जाल्यार हांव दितो आसलो पूण तुवें विचारूं ना एक दुसरें हें कोणाचें पुरो तुजेंत तूं चिंती नाका आनी एक वांटो तुज्या पुता भावाक दिता म्हूण दिना हें तुजेंत आसा तें सगळें तुजें तूं विश्वासी पूत म्हजो मोगाचो पूत म्हजो तुका हांव भायर घालना तुका खंयचें जाय दिता बोकड्याचें बील दिसा बोकड्याचें बील अस्तीचें बील आसा अस्तेचें बील खंयचें जाय दिता पूण आज हांवें संतोश भाऊ एक कारण आसा म्हज्या पुता कित्याक म्हळ्यार खोटेपणान लोळोन मेळो नाशिल्लो तुजो भाव आज जिवंत जाला तो मरण पावुल्लो तो परिवर्तन जाला आनी मुखार म्हणी तो बऱ्यान जियेतलो न्हय म्हणलो एक संतोष वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हें जावन आसा देवाचें प्रतिरूप देवाचें देव काकुळदार देव दयाळ देव रागार जावंक सवकास देव सगळे बक्षण्याचो दातार वय म्हज्या आमी सगळीं कोणा बरी जाय आमी धाकट्या पुता बरी जावंक नजो कळ्ळें गे ह्या सुवार्थेंत जेजू कितें म्हणटा आमी धाकट्या पुता बरी जावंक नजो आमी व्हडल्या पुता बरी जावंक नजो आमी कोणा बरी जाय बापाय बरी जाय बापाय बरी देखून हांगासो बापायचो रोल आसा पळय तो हिरोचो रोल हिरो वेचीक पूत हिरो न्ही व्हडलो पूत हिरो न्ही बाप हिरो बाप आनी ह्या बापायची बरी आमी जाय उदार काळजाची घरांत कितले दोशी जायना घरांत कितले झगडे जायना घरांत कितले माडफार जायना पूण ते मोतीन दोनची येवंक नजो आमी बक्षाण्याचे मनीस दयाळ्याचे मनीस जावंक जाय दयाळ्याचे एक पुटी एक पूत बापाय गाळी दिवन झगडन बापाय मारन पाय मोडून बापायचो कोणच्यान घालून पयसान गेलो घर दिल्ली गेलो दिल्ली आनी ते वचून कामाक लागलो बापायक आनी पुताक कांय संबंद ना एक दीस हाका बापायचो उडास येता आनी एक पत्र बरयता येता बापायक बाबा हांव वचून लगभग 1 वर्स जालें गेल्ल्याक एक पत्र बरोवं ना एक फोन करूं ना कांय ना पूण तुका हांवें मारन तुजो पांय मोडून हांव आयिल्लो तुका म्हजेर राग आसा म्हूण म्हाका भोगता पूण हांव गांवांक येवंक आशें येता तुका पळोवंक आशें येता बापा पूण तूं म्हाका तुज्या घरांत स्वागत करता ही नागोतू ना जर तर तूं म्हाका स्वागत करताय जाल्यार आमच्या घराच्या फाटल्यान एक कापसाचो रूख आसा कापसाचो रूख आसा जर तर तूं म्हाका बक्षिताय म्हणून बघून तूं म्हाका स्वागत करूंक तयार आसाय जाल्यार त्या कापसाच्या रुखाक दोवो बावटो बांद दोवो बावटो जर तर तूं म्हाका बक्षिनाय म्हणून म्हाका घरांत खाण घेवंक तयार नाय जाल्यार त्या कापसाच्या रुखाक काळो बावटो बांद काळो बावटो कित्याक म्हळ्यार तांच्या घराच्या फाटल्यान ट्रेन वेची आसा ट्रेनीचे ट्रॅक आसात हांव दिल्ली तावन ट्रेनार वेतलो आमच्या घराच्या फाटल्या रुखाच्या कापसा रूख आमच्या घराच्या फाटल्यान आसच्या कापसा रुखा पळयतलो जर तर दोवो बावटो आसा पप्पा हांव मुखल्या स्टेशनांत देंवतलो जर तर काळो बावटो आसा हांव मुखल्या स्टेशनांत देंवचो ना परत फाटी घरा केदींकच येवचो ना आनी अशें तूं टिकेट काडता आनी ट्रेनार फाटी येता आसतना ताच्या घरा फाटल्यान ट्रेन येता आसतना तो पळयता कापसा रुखाक एक बावटो न्ही 1000 दोवे बावटे आसले 1000 दोवे बावटे सगळो रूख दोव्या बावटांनी
तो शंगर आयला पुता बारीक खुशी जाली मुखल्या स्टेशनान देवलो फाटीं घरा आयलो बापान ताका पुटलून धरून उमोदीन स्वागत केलो हें बापायचें काळीज असलें काळीज जावंक जाय राग द्वेष मोसर ना जर तर एक मनीस तुजे लागीं बोगसाणें मागता ताणें केल्ल्या अपराधाची काकुळट मागता तुमी काकुळदार जाया बोगसाण्याचे जाया दयाळी जाया बक्षिया तुम्ही जे येतल्यात तेय जे येतले आनी तुमी खंडीत संतोष बरी जातल्यात सर्गीचे राजा संतोष दिवंक शकतल्यात असले मनीस आमी जावंक सो मी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन. मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक विनोद गंगोळेचो मोगाचो नमान. रिगलो जेजू मळ्यांत ही करेस्माची कंतीक आमच्या मालगाड्या थावन आमकां आयिल्लें एक वर्त्या भक्तीचें तें दायज जावन आसा आनी जेजूच्या कश्ट मरणाचो नियाळ करूंक एक आमकां वर्तें एक अवकाश ह्या कंतिकेंत मेळटा. सरीसुमार 200 वर्सांची चरित्र आटापची ही आपुरबायेची कंतीक आमच्या मालगाड्यांत जेजूच्या कश्टाचो आनी पाशांवाचो नियाळ करूंक आमकां सहकारी जावन आसली. ह्या कंतिकेंत दुखीचे 5 मिस्तेर ते विणल्यात आनी ह्या 5 मिस्तेरांनी जेजूच्या कश्ट मरणाचें एक वर्तें चित्रण आमच्या अंतस्करणाक तोपचे बरी आमकां थंयसर पळोवंक आनी अनुभव करूंक मेळटा. दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाद्वारे ह्या कंतिकेचेर एक गायन फिल्म करूंक आमी निर्धार घेतला आसता. ह्या फिल्माचें काम येदोळच सुरवात जाला आनी खळमीत नासता निरंतर चलोन आसा. 40च्याकी चड कलाकार तांत्रीक सिब्बंदी आनी हेर सिब्बंदी निरंतर वावरून आसात आनी ह्याच एप्रिलाच्या 13 तारखेर ताळयांच्या आयतारा हें पिंतूर लोकार्पण जातलें. येदोळ पर्यंत असले प्रयत्न कोणी करूंक ना तरी दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाद्वारे मालगड्यांचें दायज जगोवन दवरचें प्रयत्न आमचें जावन आसा. मोगाच्यानो ह्या योजना बाबतींत व्हडलो खर्च आसा आनी आमी तुमच्या बऱ्या मनाचेर आनी सहकाराचेर पातयेवन ह्या येवजणेंत मुखार सरन आसा. येदोळ पर्यंत दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या हर एका येवजणेक तुमी काळजा गुंडायेतावन सहकार दिला आनी तशेंच ह्या पिंतुराच्या येवजणेक तुमी फूल ह्या फुलाची पाकळी ते दिवन ही येवजण यशस्वी करूंक हांव तुमचे लागीं खालतेपणी विनवणी करनासा. मोगाच्यानो हे निरंतर उरचें तसलें दायज तुमच्या कुमकेन वर्त्या रितीर परजोळा दी म्हण हांव मागतां आनी जर तर तुमकां फूल ह्या फुलाची पाकळी दिवन ह्या येवजणेक कुमक करूंक मन आसा जाल्यार हांगासर आमचे कॉन्टॅक्ट नंबर आमी हांगासर डिस्प्ले करनासा. ह्या नंबराक तुमी कॉल करयेन या व्हॉट्सअप करयेंत आनी चडीत विवर आपणावन ह्या योजनाक तुमी तुमचो मोलादीक सांगात दिवन आमकां कुमक करीचे म्हूण हांव विनोद गंगोळी खालतीकायेन तुमचे लागीं विनंती करता. सर्वांक देव बरें करूं.